नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, निवडणूक लागीं पावपाक लागल्या. निवडणूक लागीं पावपाक लागल्या हाची कांय चिन्हाय दिसपाक लागल्या. सावर्डे मतदारसंघात पयरच एक अशी घडामोड जाली, ताची चर्चा संपूर्ण मतदारसंघात आनी गोंयांत आतां सध्या सुरू जाल्या. भारतीय जनता पक्षाचो युवा नेतो आणि CMO म्हणजे चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस रिलेटेड एक ताचो ऑफिसर हाणें आपल्या बर्थडेच्या निमतान एक बरोच धूमधडाको ते दिसा लावन सोडलो. खूब गर्दी आशिल्ली. भारतीय जनता पक्षाचे आनी सरकारांतले खुबशे नेते, वरिश्ठ नेते ताच्या बर्थडेक हजर आशिल्ले. आनी त्या बर्थडेच्या कार्यक्रमात संकेतान एक घोशणा केली, आता माघार नाही. म्हणजे आता आपण फाटीं सरपाचो ना. आता संकेत हो येवपी इलेक्शनात हो स्वता कॅन्डिडेट म्हणून स्वताक खूब तेंपा पासून एक आपणाक स्वताक प्रोजेक्ट करतालो आणि एक सादारण युवा कार्यकर्ते किंवा युवा ताचे समर्थक हे ताचे भोवती जमाय जावपाक फाटल्या बऱ्याच तेंपा पासून जाल्ले. आता जशें जशें इलेक्शन लागीं येता तशें तशें हे कार्यकर्ते आनी लागीं येता आनी संकेत हो आपूण कॅन्डिडेट अशें समजून सध्या आपलो जो कितें प्रोपगंडा किंवा आपलो जो अजेंडा आसा तो घेवन फुडें वचपाक लागला. भाजपाचो सध्या जो सिटींग MLA गणेश गांवकर थंय आसा, तो राज्याचो म्हणजे राज्य विधानसभेचो सभापती आसा. आता तो आसतना किंवा तो ताचें राजकारण सक्रीय आसतना संकेत आर्सेकार हो सावर्ड्यांतल्यान वेंचणूक लडोवपाक इत्सूक आसा हाचोच अर्थ खंय तरी गणेश गांवकाराक कडेक काडून किंवा गणेश गांवकाराक तिकीट नाका, आपूण इलेक्शन लडयतलो, हो कदाचित ताचो एक हेतू आसपाक शकता आनी तो आसा, तो स्पश्टपणान दिसता. पण पक्षाचो एक कट्टर कार्यकर्तो, एक युवा तरुण कार्यकर्तो म्हणून जे ताचें काम आसा तें फाटल्या बरेच तेंपा पासून चालू आसा. आनी जेन्ना ताणें आता माघार होणे नाही म्हणजे आता माघार घेणार नाही अशें जेन्ना ताणें सांगलें, तेन्ना प्रतिक्रिया म्हणून सभापती गणेश गांवकर म्हणजे जे MLA आसा सावर्डेचे, तांकां विचारलें की अशें अशें संकेतान आता माघार घेणे नाही अशें म्हणलां, तुमची प्रतिक्रिया कितें? तर गणेश गांवकारान ते एकूण जो तो प्रकार आसा तो खूब तसो सिरियस घेतला अशें दिसूना. पण ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें, अशें बर्थडे कितलेच जाता, इलेक्शन 6 म्हयन्याचेर पावता तेन्ना अशे खूब बर्थडे जातले आनी अश्यो घोशणाय जातल्यो. मतदारसंघात 30,000 लोक आसा आनी 30,000 जाणांक इलेक्शन लडोवपाचो अधिकार आनी हक्क आसा. जर कोणी इच्छूक आसा इलेक्शन लडोवपाक जाल्यार आपूण काय तांकां आडावपाक शकना. ते इलेक्शन लडोवपाक मोकळे आसा. आनी हें सांगता आसतना गणेश गांवकार शांत दिसता. कॅमेराचेर तरी गणेश गांवकार शांतपणान ताणें पत्रकारांच्या प्रश्नांक जापो दिल्या. पण संकेत आर्सेकाराची जर आक्रमकता पळयली किंवा ताची जी भाशा पळयली किंवा जो उत्साह पळयलो आनी तो ताका ताच्या घोशणेक जो मेळपी प्रतिसाद पळयलो जाल्यार येवपी काळात ह्या दोन कॅन्डिडेटां मदीं पक्षाच्या अंतर्गत हो संघर्श उफाळून येवपाक शकता. कारण संकेत युवा आसा, तरुण आसा, पूण गणेश सुद्दां तसो एक सिजन पॉलिटिशियन आसा. ताणें इलेक्शनां ह्या पयलीं जिखल्या. राजकारण कशें करप तें ताका बरे तरेन खबर आसा. सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणल्यार गणेश गांवकाराची जी ST कम्युनिटी आसा ही सावर्डे मतदारसंघात सायजेबल आसा. ती मागीर साकोर्डा पंचायत आसूं, ती मोल्या पंचायत आसूं, ती काले पंचायत आसूं, बाकीचे सगळे पंचायती, दाबाळ पंचायत आसूं, जे सगळे जर पंचायती विचार केलो जाल्यार प्रत्येक पंचायतीत काही खास गांव कितलेशेच हे ST कम्युनिटीचे आसा. आनी जर ST कम्युनिटी गणेश गांवकाराच्या वांगडा आसा किंवा ती वांगडा रावतली जाल्यार संकेत आर्सेकाराचें स्वप्न हें प्रत्यक्षान येतलें काय ना ह्या विशीं खुबशे लोकांक दुबाव आसा. कारण ST जे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो जो विशय चालू आसा
तातूंत आतां हें रिजर्वेशन खुबशें अशें दुसर दिसपाक लागलां, कारण ताची जी प्रक्रिया आसा ती ना म्हणल्यार आतां फुडले एक सादारण 6 ते 8 किंवा 1 वर्स मेरेन सुद्दां ती प्रतिक्रिया चलपाक शकता. आणि ती जर तशी चलली जाल्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन गोंयांत ह्या इलेक्शनांत तरी म्हणजे 2027चे जे इलेक्शन आतां एक 6-8 म्हयन्यांनी जावपाचें आसा तातूंत मेळपाची शक्यता कमी आसा. कदाचित ताका लागून संकेत आर्सेकाराचो उत्साह आनी वाडला आसूं येता. कारण पॉलिटिक्सांत ग्रावंड हो सदांच ओपन आसता. जो तो स्वप्नां घेवन आयिल्लो आसता, जो तो स्वप्नाची ताजो एक फॉलोअप करपाक जाय किंवा ताचो एक मागोवा घेवपाक जाय तो घेत आसता. तातूंत संकेताकय कांय पार्टी आडावपाक शकना आनी तातूंतल्यान सगळ्यांत म्हत्वाची ह्या सगळ्या हातूंतली गजाल म्हणल्यार संकेत आर्सेकर हो मुख्यमंत्र्याक लागीं आसा अशें लोक मानता किंवा तशी चर्चा आसा. आतां जर गणेशाच्या विरोधांत जर संकेत उबो आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्याचे नेमके प्रतिक्रिया कितें किंवा ताचें मत कितें, किंवा अशेंच एक चर्चा आसा की मुख्यमंत्री खंय ह्या इलेक्शनांत ना म्हणल्यार एक 8 ते 10 युवा कॅन्डिडेट हे आपूण ग्रूम केल्ले हो त्या मैदानांत ते वयतलो. तातूंत संकेत एक आसा काय कितें ही सुद्दां चर्चा सध्या सुरू आसा. ती गोंयभरांत सुरू आसा. सो अशे तरेन राजकारण सध्या आतां तापपाक लागलां आनी तें फुडें तापत वतलें आनी संघर्श वाडत वतलो अशें दिसपाक लागलां. दुसरी एक जी बातमी आसा पॉलिटिकल बातमी आनी जी बातमी घेवन आयज आमकां हांगा थोडेशें एनालिसीस करचेशें दिसता ती म्हणल्यार शेणै गोंयबाबाची 149वी जयंतीच्या निमतानचो कार्यक्रम जाल्लो. तातूंत मुख्यमंत्र्यान सरकारान जें कितें केलां ताचें जें कितें यश किंवा कितें आसा ताका जे सक्सेस आसा सरकाराचे ताचेर ताणें कमेंट केल्या आनी ताचें म्हणणें अशें की आपूण फाटल्या 7.5 वर्सांत खुबशीं कामां केलीं, बरीं कामां केलीं, पण लोक आपल्या कामाची तशी चर्चा करना किंवा त्या कामां बद्दल लोक खूब कमी लोक उलयता. आतां मुख्यमंत्र्याक अशें कित्याक दिसता हें आमी नकळो. कारण जर मुख्यमंत्र्यान बरीं कामां केल्या जाल्यार लोकांनी त्या विशीं बरें उलोवपाक जाय किंवा लोक बरें उलयतलेच, कारण बरी गजाल ही धापून उरना. पण जर सेल्फ स्टायल पद्दतीन जर एखादो आपलेच योजना किंवा आपलेच सक्सेस हे स्वताच्या तोंडांतल्यान परत परत सांगत वता आनी प्रत्येक गजाल ही राजकारणा कडेन जोडत वता किंवा जे मताचें राजकारण आसा थंय जर जोडटा जाल्यार खुबश्या वेळार लोक अश्यो गजाली खुबशे प्रतिसाद दिना किंवा लोक ताजेर उलयना. कारण गजाली ज्यो बऱ्यो जाता त्यो लोकांनी उलोवपाच्यो आसता, लोकांनी सांगपाच्यो आसता, लोकांनी ताचें कौतुक करपाचें आसता. मुख्यमंत्र्याच्या बऱ्या कामाचें लोक कित्याक कौतुक करना आमी नकळो. जर ताणें बरें काम केलां जाल्यार ताचें कौतुक हें जावपाचें. जर तें जायना जाल्यार लोकांक तें काम एक तर खबर ना किंवा लोकांक तें काम मानवना असो ताजो अर्थ आमी काडपाक शकता. मुख्यमंत्री हो खुबशे वेळार खूब योजना ह्यो उलयत आसता. दर दिसा कितें ना कितें एक नवें येत आसता जे तेजी जर भाशणाचो आनी हाजो जर एक सादारण गोशवारो घेतलो जाल्यार अशें दिसून येता की प्रत्येक ताच्या भाशणांत तो कितें तरी नवी घोशणा करत आसता. पूण हें सगळें एकदां आमी म्हणिल्लें की इतलें पीठ दळ्या उपरांत तें नेमकें कोण खाता हाजो कांय पत्तो नासता कांय वेळार. हेंय तेंच्या गजालींचें अशेंच जालां काय कितें. ते उलयत आसा, ते सांगत आसा, ते स्वताच समजता की आपणाक ह्या सगळ्या हातूंत सक्सेस मेळ्ळा की आपूण तातूंत यशस्वी जाला अशें जर तांकां दिसता जाल्यार लोकांकय तें दिसपाक जाय. पूण तें लोकांक कित्याक दिसना हाजोय विचार मुख्यमंत्र्यान आतां करपाची वेळ आयल्या. कारण इलेक्शन लागीं पावलां. 6-8 म्हयन्याचेर इलेक्शन आसा आनी ह्या 6-8 म्हयन्यांत एक परसेप्शन जाका आमी म्हणटा तें सारकें लोकां मुखार जर वचना जाल्यार लोक कितें करता ह्या पयलीं आमी पळयलां सगळ्यांनी आनी ह्या इलेक्शनांतय हें दिश्टी पडटलें. तिसरो जो हांगा जो विशय आसा तो RGPचो आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. ह्या पार्टीचो एक सिनियर लिडर
आणि जाका ऑर्गनायझेशनल हातून बऱ्यापैकी एक ताचो मान आसा, रिस्पेक्ट आसा, असो विश्वेश नायक हाणें विरेश बोरकाराचेर बरोच फोग काडला. ताचें म्हणणें की विरेश बोरकारान कितलेशेच पार्टीचे अकाउंट हॅक केल्या. ताणें जे बाकीचे फेसबूक आसूं किंवा बाकीचे तांचे व्हॉट्सॲप जे अकाउंट्स आसा ते सगळे हॅक केले अशें ताचें म्हणणें. तो पार्टी चोरपाक सोदता पूण ताका पार्टी चोरप शक्य जावचें ना इतले मेरेन विश्वेश नायक उलयला. आतां जेन्ना विश्वेश नायका सारको एक सिनियर तांचो लिडर जेन्ना आपल्याच आमदाराचेर जेन्ना इतल्या कडक शब्दान उलयता किंवा आरोप प्रत्यारोप करता किंवा ताका दुशणां दिता तेन्ना पार्टी एका वेगळ्या परिस्थितींतल्यान वता, एका वेगळ्या संघर्शांतल्यान वता हें स्पश्टपणान दिसता. आनी ताचो जो तो स्फोट आसा तो स्फोट केन्ना जातलो आनी ताचे ठिकऱ्यो कशा तरेन उडटल्यो आनी त्यो खंय खंय पडटल्यो आनी ताचो रिजल्ट कितें आसतलो हो सुद्दां तसो पळोवप इंट्रस्टींग आसतलें. पण फाटल्या दिसांनी जेन्ना तांचो संघर्श उफाळून आयलो आनी जेन्ना विरेशाक ऑफिसांत तांणी CEC मिटिंगेंत आपयलो तेन्ना विरेश अंडर प्रोटेस्ट ते मिटिंगेंत हजर रावलो. तांणी तशें लेटर दिलें की आपण हांगा उपस्थित रावता. तो उपस्थित रावलो सुद्दां ताचें म्हणणें की 60-70 दिसांनी तो फर्स्ट टायम ऑफिसांत पावल्लो, तो येत नाशिल्लो मिटिंगाक म्हणून. आतां जेन्ना तो आयलो तेन्ना थंय तांची वादावादी जाली, तांचें बरेंच कितें थंय जाल्लें आतां व्हिडिओ येवपाक लागल्या. जो अजय खोलकार जाणें थंय आक्रमक भाशा उलयल्ली, पण अजय खोलकाराच्या म्हणण्या प्रमाणे आपूण उलयला ताच्या परसय कितलीशीच आक्रमकता विरेश बोरकार आनी ताचे जे समर्थक आसा तांणी दाखयली. ताचोय व्हिडिओ आमचे कडेन आसा अशें अजय खोलकाराचें म्हणणें आसा. विश्वेशाचें म्हणणें तेंच आसा की हें सगळें जें कितें चल्लां ही पार्टी सोंपोवपाचो हो सगळो हें आसा, प्रयत्न आसा, पण आमी तो यशस्वी जावपाक दिवचे ना, कारण ती पार्टी अशी एका दिसांत उबी रावल्ली ना. ताणें ताचेर वैयक्तीक भ्रश्टाचाराचे आरोप केल्या. त्या आरोपांत आमी वचना, कारण आमचे कडेन त्या गजालीचो पुरावो ना. पण जे आरोप जाल्या ते आरोप गंभीर आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीच्या आमदारा खातीर हे आरोप बरोबर ना. ताचें क्लॅरिफिकेशनां येवपाक जाय. ताचेर खंय तरी विरेश बोरकारान आतां सांगचें पडटलें की हे जे आरोप जाले ते नेमके कितें आनी वस्तुस्थिती कितें हें ताका स्पश्ट करचें पडटलें, सांगचें पडटलें. सो अशे तरेन राज्यांत सद्या आतां पॉलिटिकल टर्मॉयल्स ही सुरू जाल्या, ती फुडें आनी वाडटली, वाडपाची शक्यताय आसा. ती प्रियोळांत आमकां दिसतली, ती मुरगांवांत आमकां दिसतली, ती बाकीचे जे मतदारसंघ आसा, काणकोण आसूं, ते सांगे आसूं, ते केपें आसूं, बाकीचे मतदारसंघ जे मांद्र्या आसा, पेडणे आसा, बार्देसांतले कितलेशेच मतदारसंघांत सिमिलर परिस्थिती आसा. हे आतां दिश्टी पडपाक लागतले. सालसेटींनी ते संघर्श उफाळून येवपाची शक्यता आसा. फातोर्ड्यांतय संघर्श ऑलरेडी आसा. थंय BJP वर्सीस गोवा फॉरवर्ड अशी वादावादी सुरू आसा. आतां ते कशे उबे रावता, कशे ते फुडें वता, कशे त्या संघर्शाची एक परिणती जाका आमी म्हणटा ती जातली हें आमी सगळ्यांनी पळोवया. इश्टानो, आमी हांगा रावता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच हे विशया वयली तुमची मतां जर आसा जाल्यार ती कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.